नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. सुदारणा ही सक्ती न्हय तर आपल्या सरकारा खातीर एक वचनबद्धताय आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. ही धोरणां लोकांक फाटबळ दिवपी आसात अशें तांणी म्हळें. भारत बांगलादेश सीमेचेर फेन्सिंग करपा खातीर 1129 एकर सुवात दिल्ले खातीर केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा हांणी राज्य सरकाराची तोखणाय केल्या. भारत आनी नेपाळान शीम वेवस्थापन आनी सुरक्षेत द्विपक्षीय सहकार्य घटमूट करपाची वचनबद्धताय उक्तायली. आंध्र प्रदेशांतल्या विशाखापट्टणमांत ब्रिक्स युवा आनी ब्रिक्स खेळां मंत्र्यांची बसका जातली आनी संवसारीक बॅडमिंटन चॅम्पियनशीपच्या सेमीफायनलींत आयज भारतीय बायलांच्या दोट्टी गटांत ट्रिसा जॉली आनी गायत्री गोपीचंद चीनाच्या जोडये आड खेळटल्यो. आतां पुराय खबरो. सुदारणा ही सक्ती न्हय तर आपल्या सरकारा खातीर एक वचनबद्धताय आनी खात्री आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. ही धोरणां लोकांक फाटबळ दिवपी वाड आनी उदरगतीची समर्थक आसात अशें तांणी म्हळें. काल सांजे नवी दिल्लींत जाल्ल्या इकॉनॉमीक टायम्स वर्ल्ड लिडर्स फोरमांत प्रधानमंत्री उलयताले. आपल्या सरकारान सुदारणां खातीर स्पश्ट आराखडो तयार केला जातूंत मुखेलपणान प्रशासकीय पावड्याचेर सुदारणा करपाचेर लक्ष केंद्रीत केलां. देशाचो फुडार सुरक्षीत दवरपा खातीर भारत धोरण पावड्यार फुडले पिळगेक सुदारणा करता. संवसारीक अर्थीक वातावरणाविशीं लेगीत प्रधानमंत्री उलयले. हमने रिफॉर्म्स को लेकर एक क्लियर रोड मैप बनाया. इस रोड मैप की प्रमुख दिशा रही है गवर्नेंस लेवल के रिफॉर्म्स हो. इसके लिए आज 21वीं सदी के भारत में हम सिर्फ रेगुलेशन नहीं बदल रहे, हम रेगुलेशन की पूरी फिलॉसॉफी बदल रहे हैं. भारत आनी नेपाळ हांणी द्विपक्षीय सहकार्याच्या पुराय वर्णपटाचो नियाळ घेतलो आनी शीम वेवस्थापन आनी सुरक्षा हांचेर सहकार्य घटमूट करपाची आपली वचनबद्धताय उक्तायली. काल देहरादूनांत सोंपपी भारत नेपाळ संयुक्त कार्यपंगडाचे 14वे बसके वेळार ही चर्चा जाली. 2 दिसांच्या बसकेत शिमेभायर गुन्यांव आनी गुन्यांवकारी कार्यावळींचेर उपाय काडप, शिमेवयल्या मुळाव्या साधनसुविधांचो, रस्ते आनी रेल्वे नेटवर्काचो घटमूट आनी प्रभावी वापर, अतिक्रमण काडून उडोवप हाचेर चर्चा जाली अशें केंद्रीय गृह मंत्रालयान निवेदनात सांगलां. नवे सरकार सत्तेर आयले उपरांत 45 दिसां भितर राज्यांतल्या भारत बांगलादेश शिमेचेर फेन्सिंग करपा खातीर 1129 एकर सुवात शीम सुरक्षा दळ BSF आनी सशस्त्र सीमा बल SSB हांकां दिल्ले खातीर केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा हांणी अस्तंत बंगालाचे मुखेलमंत्री सुवेंदू अधिकारी हांची तोखणाय केल्या. काल अस्तंत बंगालांतल्या सिलिगुडी हांगाच्या रानीदंगा वाठारांतल्या SSB शिमेवयल्या मुखेल कार्यालयांत आयोजीत कार्यावळींत मंत्री शहा उलयताले. घुसखोरी थांबोवपा खातीर आनी राष्ट्रीय सुरक्षा राखपा खातीर शिमेचेर फेन्सिंग पुराय करप म्हत्वाचें आसा. बेकायदेशीर स्थलांतराचेर सहकार आपले शून्य सहिष्णुताय धोरण चालू दवरतले अशें मंत्री अमित शहा हांणी मुखार सांगलें. सरकार के गठन के 45 दिन के भीतर 1129 एकड़ भूमि BSF और SSB के लिए शुभेंदु जी ने दे दिया. कुछ 29 एकड़ बाकी बचा है. मित्रों, ये तत्परता जो है वो भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री नाते नहीं है. उनको मालूम है जब तक घुसपैठ नहीं रोकती ना पश्चिम बंगाल सुरक्षित रह सकता है ना भारत सुरक्षित रह सकता. बांगलादेश राष्ट्रवादी पक्षाचे वरिष्ठ फुडारी मिर्झा फखरुल इस्लाम आलमगीर हांणी काल ढाकाच्या बंगाभादन हांगा जाल्ल्या सुवाळ्यात बांगलादेशाचे 23वे राष्ट्राध्यक्ष म्हणून सोपूत घेतलो. संसदेचे उपसभापती कैसर कलम हांणी तांकां सोपूत दिलो. उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी भारताची सांस्कृतीक मुळां सांबाळपाचें म्हत्व सांगून संस्कृतायेक देशाक एकवटीत करता अशें तांणी सांगलें. काल नवी दिल्लींत जाल्ल्या अंतरहृदय कनेक्ट मल्हार कार्यावळींत उलोवप करतना उपराष्ट्रपती राधाकृष्णन हांणी तरणाट्यांक खासा करून जेनझी हांकां धीर आनी जापसालदारकेन वेवस्था सुदारपाक आनी घटमूट करपाक योगदान दिवपाचो उलो मारला. तरणाट्यांनी भारताची विंगड सांस्कृतीक परंपरा पाळची अशें सांगून राष्ट्रभावना घटमूट करपी उपक्रमांचे महत्व तांणी उक्तायलें. भारतांतली शास्त्रीय संगीत परंपरा शेकड्यांनी वर्सां तिगून उरल्या. संगीत शांतताय हाडटा आनी प्रदेश, भास आनी संस्कृतायेंतल्या लोकांक जोडटा अशेंय उपराष्ट्रपतींनी सांगलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच
सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. दिल्लीत दोनूय वटांनी मुखेल संवाद जाल्ल्यान भारत आनी ब्रिटन हांणी प्रशिक्षण आनी क्षमता निर्माण करून दोनूय देशांच्या सशस्त्र दळांमदीं द्विपक्षीय आदान प्रदान वाडोवपाचें मान्य केलां. संरक्षण सचिव राजेश कुमार सिंग हांणी राष्ट्रीय राजधानीत ब्रिटनाचे संरक्षण अवर सचिव जेरेमी पॉकलिंग्टन हांचे वांगडा भारत ब्रिटन संरक्षण सल्लागार गटाचे 25वे बसकेचे सहअध्यक्षपद सांबाळ्ळें. हे बसकेंत दोनूय देशांनी भारत ब्रिटन दृश्टिकोन 2035 आनी 10 वर्सांचो संरक्षण उद्देगीक आराखड्या वरवीं संशोधन आनी उदरगतीचेर भर दिवन चालू आशिल्ल्या संरक्षण उद्देगीक सहकार्याचो नियाळ घेतलो. संरक्षण मंत्रालयान भारत पॅसिफिकांतल्या दर्यावेल्या सुरक्षा सहकार्याक दोनूय वटांनी मान्यताय दिल्या. तातूंत भारत पॅसिफिक महासागर उपक्रमांतल्यान प्रादेशीक दर्यावेल्या सुरक्षा उत्कृश्टताय केंद्राची स्थापणूक करपाचो आस्पाव आसा अशें सांगलां. केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी मोबायल फोन तयार करपाची येवजण MPMS सुरू केल्या. केंद्रीय मंत्रिमंडळान फाटल्या म्हयन्यांत 62,500 कोटी रुपयांचो अर्थसंकल्पीय खर्च करून हे येवजणेक मान्यताय दिली. नवी दिल्लीत मिडियाक संबोधीत करतना मंत्री वैष्णव हांणी सांगलें की ही येवजण 1 एप्रील 2026 सावन लागू जाल्या. Mobile phone production cumulative, which was about 22 lakh crore, will be doubling in this period. It will go up to 40 lakh crore. And as you know, last year smartphone as a category, as a product, was the largest exported item out of India. That position will be retained, that position will be further strengthened. Electronics manufacturing became the third largest category. That will also get sustained now with all these initiatives. भारतात आंध्र प्रदेशातल्या विशाखापट्टणमात ब्रिक्स युवा मंत्री आणि ब्रिक्स खेळा मंत्र्यांची बसका जातली. ब्रिक्स युवा मंत्र्यांची बसका आयज जातली जाल्यार फाल्यां खेळा मंत्र्यांची बसका जावपाची आसा. ह्या बसकेचे अध्यक्षपद युवा वेव्हार आनी खेळा मंत्री डॉ. मनसुख मांडवीय करतले. तातूंत युवा वेव्हार आनी खेळा राज्यमंत्री रक्षा खडसे लेगीत वांटेकार जातल्यो. मंत्रालयाच्या म्हणण्याप्रमाण युवा मंत्र्यांचे बसकेत युवा उदरगत आनी सशक्तीकरणात सहकार्य घटमूट करपाचेर भर दितले. शिक्षण, कुशळटाय उदरगत, उद्योजकताय आनी शाश्वत उदरगतीचेर हे बसकेत चर्चा जातली. आयज नवी दिल्लीतल्या इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियमात BWF बॅडमिंटन संवसारीक चॅम्पियनशिपाच्या सेमीफायनलीत भारतीय बायलांच्या दोट्टी गटात ट्रिसा जॉली आनी गायत्री गोपीचंद हांची जोडी चीनाच्या पयल्या क्रमांकाच्या लिऊ शेंगशू आनी तान निंग हांचे आड खेळपाची आसा. ट्रिसा जॉली हांणी आयच्या खेळाविशीं मत उक्तायलां. The crowd that gave us that confidence, even we lost the first game also, they were in full josh that come on girls, you can do this. And I think that really helped us. भारतीय भालोफेकपटू नीरज चोपडान लॉझान डायमंड लिगात हंगामातलो सगळ्यात बरो 88.05 मीटर भालो फेक करून दुसरी सुवात मेळयली. ताचो भालो श्रीलंकेच्या रुमेश थरांगा पथिरागे हाचे परस फकत 9 सेंटीमीटर फाटीं पडलो. पथिरागेन तिसऱ्या यत्नान आघाडी मेळयली आनी उरिल्ल्या फेरयांनी दोनूय खेळगडे आपले गुण वाडोवंक शकले नात. एंडरसन पीटरसनान 86.69 मिटरांनी तिसरी सुवात जाल्यार केशॉन वॉल्टन 83.71 मिटरांनी चवथो क्रमांक मेळयलो. भारतीय हवामान खात्यान आयज उदेन मध्य प्रदेशात उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. फाल्यां मेरेन आसाम, सिक्कीम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम, त्रिपुरा ह्या ईशान्य वाठारांनी व्हडा प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण फाल्यां दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, चंडीगड, बिहार, छत्तीसगड, उदेंत उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, जम्मू काश्मीर, लडाख, ओडिशा, अस्तंत बंगाल, उत्तराखंड आनी अस्तंत मध्य प्रदेशात हवामानाची अशीच परिस्थिती निर्माण जावपाची शक्यताय आसा. आता खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. सुदारणा ही सक्ती न्हय तर आपल्या सरकारा खातीर एक वचनबद्धताय आनी खात्री आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. ही धोरणां लोकांक फाटबळ दिवपी आसात अशें तांणी म्हळें. भारत बांगलादेश शिमेचेर फेन्सिंग करपा खातीर 1129 एकर सुवात दिल्ले खातीर केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी राज्य सरकाराची तोखणाय केल्या. भारत आनी नेपाळान शीम वेवस्थापन आनी सुरक्षेत द्विपक्षीय सहकार्य घटमूट करपाची वचनबद्धताय उक्तायली. आंध्र प्रदेशांतल्या विशाखापट्टणमात ब्रिक्स युवा आनी ब्रिक्स खेळा मंत्र्यांची बसका जातली. संवसारीक बॅडमिंटन चॅम्पियनशिपच्या सेमीफायनलीत आयज भारतीय बायलांच्या दोट्टी गटात ट्रिसा जॉली आनी गायत्री गोपीचंद चीनाच्या जोडये आड खेळटल्यो.
इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 6 वरां जावन 30 मिनटांचेर. नमस्कार.